हळदोणा रामतळ्याच्या लोकांचो थळावो सरपंच पंच आणि हेर 7 जाणां आड अतिक्रमण करता भय दाखयता म्हूण कागाळ. ट्रेसपास केला म्हणून त्यांनी सरपंचान मेल्विनान बीन आनी त्यांनी काल अशें धमकी बीन दिला म्हणून आमी केस घातलेली. आतां आमी सद्या PI कडेन येयल्ले. PIन सांगलां आमकां करता म्हणून आपूण कितें इन्क्वायरी आसा ती करता म्हणून सांगलां. ते इन्सिडंट आमकां एक्चुली नोटीस येवंक नासलें इन्स्पेक्शन करपाक जाय म्हणून आनी मदींच तेंच्यांनी इन्स्पेक्ट केलें. सो मातशें हेका ते मागीर आमच्या कजन भावान विचारलें ताका तुमी विदाउट कर मेजरमेंट केलें. सो आमच्या कजन भावान बीन ताका म्हाज्या भयणीन बी विचारलें तुमी विदाउट नोटीस कशें करता हेका म्हणून मेजरमेंट करता. सो तो आमकां धमकी बीन दिवपाक लागलो, उलोवंक लागलो तुमी हांगासले ओनर काय बीन म्हणपाक लागलो आनी आमकां धमकी बीन दिवपाक लागली तुमचें घर येवन मोडटा बीन म्हणूंक लागलो. प्रेशर घालतात ते आतां आमकां ते MRF शेड्या पासून पयस या विरोध करतात ते तुमी आमकां करपाक दिया म्हणून ते काय म्हणटात. परत आमी तुमची घरां मोडटले म्हणटा सगळें हें करतले म्हणटा. सरपंच म्हणटात धमकी दिवंक ना. तशेंच ह्या इश्यूचो MRF प्लांटा कडेन संबंध ना. धमकी तर आहा तेंचे लागीं ते काल तर इतले रेकॉर्डिंगा करताले तर तेंच्यांनी खंय तरी आसतलें रेकॉर्डिंग ना तर हांवें टेक्स्ट मेसेज बी घातलेले खंय तरी तेंच्यांनी टेक्स्ट मेसेज बी आसतली. MRFचो मॅटर इज सेपरेट. इट इज देयर इन द ट्रायब्युनल एंड इन द ऑनरेबल हायकोर्ट. MRF हॅज नथिंग गॉट टू डू विथ दॅट कंप्लेन एंड inspection which we have carried out yesterday. No relation at all. प्रोडांटा खातीर नवसोराज साळगांवकर.